तांच्या इतिहासावेले वाचप. त्या दिसांनी भावा भयणींक उलोवंक पेद्रू उबो जालो. सुमार 120 लोक जमलोलो. ताणें म्हणलें, भावा भयणीनो, जुडासा विशीं पवित्र आत्म्यान दाविदा वरवीं आदी फुडेंच सांगून दवरलेली पवित्र पुस्तकांतली उतरां पाळून येवंक जाय आसली. आमचे मदलो एकलो जावनूय आनी आमच्या मुन्यारपणान ताकाय वांटो मेळ्ळा आसतनाय तरी जेजूक दवरूंक आयले. तांकां वाट दाखोवंक तो फुडें सरलो. स्तोत्रांच्या पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, ताचें घर पाड जावं आनी तातूंत कोण राव न्हय. ह्या भायर अशेंय बरयलेलें आसा, ताचो कारभार दुसरो घेवं. देखून सोमी जेजू आमचे मदें भोंवतालो तेन्ना मुणगे जुआंव स्नान दितालो तेन्ना थावन जेजूक स्वर्गाक उबारून मेलो तो दीस पर्यान जे आमचे सांगाती सगळ्या काळार आसले तांतलो एकलो आमच्या वांगडा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो गोवाय जावंक आमी विंचून काडूंक जाय. ताणी दोगांची नांवां सुचयलीं. बारसाबास म्हणलोलो जुजे, आड नांवान प्रमाणीक, आनी मतायस. आनी ताणी अशें मागणें केलें, सोम्या, सगल्यांची काळजां तूं फकत वळखताय. तर आपल्या जाग्यार वचूंक जुडासान सोडलो तो मुन्यारपणाचो वावर आनी दोन दुतांचें काम करूंक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विंचून काडल्याय तो आमकां दाखय. तेन्ना तांणी सोडती घाल्ल्यो आनी सोट मतायसाक पडली आनी ताका इकरा दोन दुतांच्या जम्यान भितर काडलो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. आपल्या पोरजेच्या कुंवरामध्ये सर्वेस्पूर ताका बसयता. म्हणया, आपल्या पोरजेच्या कुंवरामध्ये सर्वेस्पूर ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात, आतां आनी सदांकाळ. सर्वेस्पराचे नांव ओर्चित जावं. जबाब, आपले पोरजेच्या कुंवरामध्ये सर्वेस्पूर ताका बसयता. उदेंती थावन अस्तोम ते पर्यान सर्वेस्पराचे नांव ओर्चित जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पूर, मळबा वयर ताची महिमा. जबाब, आपल्या पोरजेच्या कुंवरामध्ये सर्वेस्पूर ताका बसयता. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच थावन वडोवक घालून तो पळयता. सर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. जबाब, आपल्या पोरजेच्या कुंवरामध्ये सर्वेस्पूर ताका बसयता. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळ्याक शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरा बराबर ताका जागो दिता. आपले पोरजेचे कुंवरामध्ये ताका बसयता. जबाब, आपल्या पोरजेच्या कुंवरामध्ये सर्वेस्पूर ताका बसयता. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक. हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पराक जोय. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला.
म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्या आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्या आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सोवे आसचे खातीर आनी तुमचे कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ही वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही: हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. कोणे जर आपले इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायतां ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. हे फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता ते चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यांत की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखता तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां: एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ गायनाच्या जेल्यार एक गायन आसा. मनशां खातीर मनशां मदलो व्हडत्या देवान निवडलेलो. भितर सरता यादनीक आमचो. जेजूचे राज परगटूंक मातेसाक देवान विंचून काडलो. हे सोत आयच्या पुर्वेंतल्यान दिसून येता. देव मनशाक मनशां मदले विंचून काडून तांकां संस्कारलेले करून आमच्या उदरपसणा खातीर दिता. देव आपलो मोग आनी विस्वाशीपण ह्या असल्या अचकत मनशां वरवीं दाखोवन दिता. देव आपली कृपा मातयेच्या आयदनांनी घालून पवित्र सभा संस्कारलेलो मुनियाराच्या हातांतल्यान आपली कृपा फावो करता. दर एक यादनीक पवित्र सभेक देवाचे देणे, देवाच्या विंचून काडलेल्यांक आमी कशे परीन लेखतांव ते नियाळ करुया. फावो ते रेस्पेत आनी मान दिवन तांकां वाखाणुया. तांचे पासत देवाक आमी दिन वाचता काय. आमच्या जिवितांत देव मोग, देवाचो मोग, बोगसणे, आशिर्वाद आनी उदारपसण मेळूंक देवाच्या मुनियाराची गरज. आमी तांकां न्हय संवसारी नदरेन बगोर भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवन फावो तो मान दिवंक गरज. आमच्या यादनिकाक वाखाणूंक तांचो वालोर आनी मोल जाणो जावंक प्रयत्न करुया.